बगर बगर म्हाजें नांव घेता ते. तुमकां डेमेनान सांगलां, I am nowhere involved. 2001आची case, 2007आन हांव एमएलए. आतां एका हो पळय म्हणटा आग्नेल फडफडटा पॉलिटिक्सान येवपाक. हांव केन्ना आतां ह्या दिसांनी हांव सुशेगाद घरा आहा. एका हॅलुसिनेशन जाता. आदी पळय फेसबुकाचेर हांव पळयता, कोण कोण कमेंट मारता, ओडटा, पियेता, ते हॅलुसिनेशन जाता एका म्हाजी सपनां पडपाक की हांव फडफडटा म्हणून. आतां तेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कितें सांगलां की मायकलाची बस्ती कितें केल्या म्हणटा. हो मनीस सांगतालो, धमकी दितालो, आपूण मायकलागेर, मायकल जर पार्टी सोडून वचत, आपूण 100 क्रांतिकारांक घेवन मायकलाच्या घरान बसतलो म्हणून. बसला? बसोंक ना. हेचे आनी मायकलाचें सेटींग आहा. मायकलाचें नांव घेवपाक बेश्टीच. हो बीजेपीचो दलाल. हो पळय तुकाराम आहा तो बीजेपीचो दलाल. हो फकत मायकलाचेर. मायकल कित्याक हेचेर केन्ना जाप काडिना? मायकल हो मायकलाक कितें कितें म्हणटा, सीएमाक कितें कितें म्हणटा. हांवें काल सांगता तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आतां आपूण सीएम आशिल्लो वयतलो म्हणून. तूं सांगता सीएम हितून आहा म्हणून, मिस्तुरात एसआयटी बेश्टो गोल म्हणून सीएम इनवॉल्व आहा, सीएम आशिल्लो वयताय. तूं कोर कितें म्हणी? तुजे कडेन क्रांतिकार आहा मरे. तूं जाणा ही ही भाटां गोंयकारांची लामाण्यांनी हाडल्या म्हणून. क्रांतिकारांक घे आनी वच काड भायर ताका. क्रांतिकारां हांकां लामाणी आहा पळय तेंकां लोकांक सदांच फटयतलो, होच फटयतलो. Is just lying over and over again. फकत तो कॅमेराचेर वचोन बसपाचो. फकत एक तेणें इश्यू घेतला पळय तो एक पासून has it brought to the logical conclusion. एक पासून इश्यू तेणें घेतला पळय तो वयता, ऑफिसराशीन दिता मेमोरंडम आनी येवक तो कॅमेराचेर, कॅमेरामॅन आहा पळय ते. फकत press conference hey. He has not brought a single issue which has come to see the light of day. कितें म्हणून तेणें घेतला पळय ते फकत फोटिंगपणां करून. आनी तो पळय मायकलाचे मायकलाचे म्हणटा. मायकल आनी हो एकठांय आहा, बीजेपी आनी हो एकठांय आहा. तेजो सांगता तो क्रिस काँग्रेस क्रिस्तांवाचे, बीजेपी कोंकण्याचे म्हणून लोक वयतालो म्हणून. हो आतां क्रिस्तांव हें करूंक सोदता, कित्याक क्रिस्तांव फुडल्या इलेक्शनाक बीजेपी बरें आसचे ना. हो बीजेपीचो दलाल. हेणे ऑलरेडी सेटींग केलें, हेजेशीन बीजेपीशीन सेटींग केलें. तुका जर खरें गट्स आहा, खरो क्रांतिकारी, वच तुज्या क्रांतिकाऱ्यांक घेवन वच त्या लामाण्याशीन. सात सात आठूच नांव आसतालो, 10 नांव आसताले तुजे कडेन. आख्खे गोंयभर क्रांतिकार आहा, वच थिंगा. गांडियांनी जर हाडल्या, लामाण्यांनी जर हाडला आमच्या गोंयकारांची बाट, वच थिंगा. तूं सीएम आशिल्लो वचून कितें करतलो? आनी फोटो काडून धाडटलो पेपराचेर, प्रेसाचेर? कितें करूंक सोदताय तूं? सांगताय सीएम इन तूं इनवॉल्व आहा म्हणून. सीएम जर इनवॉल्व आहा, सीएम आशिल्लो वचून कितें फायदो तुजो? तूं वच मरे. आग्नेलान करूंक ना, मायकलान करूंक ना. When the case is in the court, कोर्टान एमएलए कितें करतलो? इवन 2007, तेंची 2005आन केस आहा, 2007आन हांव एमएलए जालो. When it is in the court, केन्ना MLA or anybody, sarpanch can do anything when it is in the court? म्हणून लोकांक कितें म्हणून फटोवंक सोदता हो? हो सद्दांच फोटो फोटींग मारून येयला. आनी पळय तो धमकी दिता, उलयता हें करून. आग्नेल बिव तूं मायकलाची सेटिंगां कर. आग्नेलाची सेटींग करपाक जायना. तो पळय म्हणटा आग्नेल पॉलिटिक्सान उठोवंक सोदता. पंचायत इलेक्शनाक हाणें दोन कॅन्डिडेट दवरलेले, म्हाज्या भावाचेर आनी भावाच्या बायलेचेर. 1 लाख 7 वोट पडले, 1 लाख 12 वोट पडल्या. हो भोंवतालो आपणाच्या क्रांतिकारांक घेवन, आख्खो वाडो भोंवतालो म्हाजो. That is his standard. So luckily त्याचो it I come from the grassroot level, from panchayat member to deputy sarpanch, sarpanch and MLA. हेच्या ओवरनायट फ्लूक जावंक ना. तो फोटींग मरे मनीस. तो सांगतालो न्हू आपूण पार्टी सोडून दाखोवया, 100 क्रांतिकार तुज्या दारान आसतले. कसले सेटींग घाल? कितले पयशे गेल्ले मायकला कडेन? गेला एक दीस तरी? तो तुका ओनर सांगता मरे. आतां तेजो भाव सांगता मरे. तेणी काल पळय पांच जाणां बसलेली, एकल्यान म्हाजें नांव घेवंक ना. होच बगर बगर म्हणटा. तेका लागून म्हणटा, तुका हॅल्युसिनेशन जाता. आदी पळय तुवें कितें घेतलाय ते तुजे तकलेन घुंवता. आनी हांव पळय पॉलिटिक्सान आतां फटफडटा म्हणटा. हांव केन्ना येयला आतां पॉलिटिक्सान? हांव सुशेगाद घरा आहा मरे. तेका म्हाजी सपनां कित्याक पडटा? न्हिवोंक ना, न्हिवोंक ना. तुजो पार्टी करता ते न्हिवोंक ना, तुजें देवोंक ना. मायकलाचेर वयल्यावर उलयता तो. मायकल एक जाप काडिना तेजेर एगेन. बीजेपी गव्हर्मेंट एक जाप काडिना तेजेर एगेन. सीएम एक जाप काडिना तेजेर एगेन. हो बेश्टे उलयता दाखोवपाक. हो फकत एंटी बीजेपी वोट्स पळय आहा ते स्प्लीट करपाचें काम तेजें. हो डोनेशनाचेर पार्टी चलयता, चलय तूं, पूण बेश्टे आमकां मदेकात घालिनाकाय, आमचेर एलिगेशन करिनाकाय. आनी हांव मायकला भाशेन उगी रावपाचो ना. तूं मायकलाचेर सेटिंगां कर, म्हाजेशीन सेटींग जावपाचें ना. वोट बँक तयार करपाक. कोण तो? तेचे कडेन वोट बँक जायना रे. तो विरेश जिखला आपणाच्या हेचेर. हेचे कडेन वोट बँक, तो दोन कडेन भरलेलो. कोमुनिदाद आनी भितर प्रायव्हेट आहा, पूण घोळ खूब आसता. आता म्हणटा, मायकल म्हणटा इतकी घेतल्या म्हणटा घरा. तुमी आतां कालवडचे आमदार आसा, ह्या भितर तुमकां नॉलेज आसा की रॅपीड हांवें दोन घरां डेमोलिशन केलेली आहा थिंगा आराडी. थोड्यांची मागीर मोडल्या उपरांत रोखडे स्टे हाडली. स्टे हाडले ते चलता. They went up to the High Court. That nobody can. हांव म्हाज्यानूय कांय करूंक जायना, मायकलाच्यानूय कांय करूंक जायना once the stay order is brought. हो आतां लोकांक पिशेपणां दाखयता. पूण तूं कोर मरे. तूं आमकां गोंयकारांक कितें सांगतालो तूं? आमी भायल्यांक हें करूंक दिवचें ना म्हणून. आतां कळलें न्हू, भायल्यांनी घातल्या म्हणटा न्हू. वच मरे क्रांतिकारक घेवन आनी धांवडायता हेका. कितले जाण आहा ते? ते नांव वाचलें काल न्हू, सात धा धा जाण. कितें नांव? 10 जाणांक धांवडावंक जाय तुका? इतले क्रांतिकार ना तुजे कडेन? I don't know. हांव नको, हांव ना, हांव ना तितून. तर म्हाजें नांव घेतलां म्हणून हांव सांगता त्या हेका तुकारामाक. हांव सांगता म्हाजें नांव घेतलां म्हणून. ते विचारता तेका हांव, तुका हें हेलुसिनेशन जाता, आदी कितें पळय केलां तुवें, तें देवोंक ना तुजें काय म्हणून विचारूंक सोदता. तो पळय हांव फडफडटा आनी हें करता म्हणटा. हांव खंय फडफडना? हांव खंय येयला पॉलिटिक्सान? हो भोंवता कलेक्शनां करपाक आपणाची. आनी तुका कित्याक टार्गेट केलें दिसता? तुजें नांव ना. कित्याक? म्हाजें नांव म्हणजे तेका म्हाका दिसता he also stay relevant. म्हणजे कोणाचें एमएलएचें नांव काडटा न्हू तो. खंयच्या एमएलएचें काडटा? कोण तेका तो तोंड दिना. कित्याक? तो बीजेपी बरोबर आहा. बीजेपीच्या एमएलएचेर काडटा तो. कोण तेका जाप दिना. कित्याक? He's a stooge of the BJP. BJP वाले म्हणटा, सीएम ताका काय म्हणना. सीएमाचें कितें कितें म्हणटा. फाल्यां सीएमाचें वयतलो. तूं कितें म्हणल्या उपरांत सीएमाचें वयतलो, कॅमेरांक बंद हें करतलो तो. आपणें केलें म्हणून आनी कितें म्हण करता तो? Besides taking press conference, beside giving memorandum, कितें म्हण एक तेजें हें जालां? कसलें म्हण काम केलां गोंयकाराचें तेणेन? हेजेरूच म्हाजें. He is not with any of the organization which are fighting for Goa. हे आमचे, I don't know them personally, Shankar Polji जावं, रामा काणकोणकर जावं, हे कोण कोण आहा पळय ते एनजीओज आहा, तेंचे बारी ना तो. आपूण इंडिपेंडंट रावंक सोदता. कित्याक? ताका कलेक्शन करूंक जाय दिलाकूच लागून. एकठांय रावन झगडपाचें ना तेका. कसलें तेका म्हाजेर कित्याक हें जालां तेंच म्हाकाच दुबाव लागता. तें देंवोंक ना म्हणून तेचेर.